मंगल बाबा भेणीनों 16 तारीख येतावन 26 तारीख पर्यंत लावदा तो सी हप्तो आचरण करी जाए म्हणून पाप साहेबान उलो दिला. म्हणजे फाटल्या 5 वर्सांनी लावदा तो सी विश्वापत्र दिल्या उपरांत कितें सकट बरेंपण जालां ताचेर एक अवलोकन कर. आमी प्रकृती कशी राखल्या सांबाळ्ळ्या, प्रकृतीत आमचो मोग कसो दाखयला ते नियाळूंकूय एक वाट, आनी फुडल्या दिसांनी आमी ह्या प्रकृतेच्या संरक्षणा खातीर कितें करता गे म्हणलो निर्धार करूं की एक अवकाश. देखून 16 तावन 26 तारीख पर्यंत लावदा तो सी हप्तो आचरण करता आसतना आमच्या बवारीयेक दिश्ट गलयां, वारें, उदक, रूख झाडां आनी तशेंच भूंय आनी मनजाती ह्या सर्व संगतींतय आमचें गमन व्हरया.